नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. केंद्र सरकार आपल्या मंत्रालया वरवीं गोंयांत मरीनटायम क्षेत्रांत 2000 कोटींचे प्रकल्प चालीक लायतले अशें केंद्रीय बोट येरादारी आनी उदका मार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल हांणी सांगलां. प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा येवजणे खाला काणकोण तालुक्यांतल्या साळेरी खोल नुस्तेमारी गांवांत 10 कोटी 76 लाख रुपया खर्चून नव्यो साधन सुविधा तयार करतले अशी माहिती नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी दिल्या. म्हाजें घर येवजणे संबंदीत कागाळी आनी प्रश्नांचेर उपाय काडपा खातीर 8806917119 ही हेल्पलायन कार्यान्वीत केल्या अशी माहिती उत्तर जिल्लोधिकारी कार्यालयान दिल्या. शिवराज्याभिशेक दिसा निमतान सांखळी रवींद्र भवनात आयज सावन 3 दिसांचो कीर्तन महोत्सव सुरू जाला. आतां पुराय खबरो. जहाज बांदणीच्या मळार भारत संवसारीक पांवड्यार केंद्र करपाची मोख भारत सरकारान दवरल्या अशें केंद्रीय बंदर जहाज येरादारी आनी उदका मार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल हांणी म्हळां. तांचे हस्तुकीं आयज पणजेंतल्या कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स टर्मिनल इमारतीचें उक्तावण जाले उपरांत ते उलयताले. Today we are inaugurating much more than a building. We are dedicating a symbol of Goa's maritime identity, its commitment to modernization and its vision for a sustainable and people-centric future. Goa's relationship with the sea is unique and timeless. For centuries, its river and coastline have connected communities, supported livelihood and enabled trade and attracted visitors from across the world. बेगीनूच गोंयांत वॉटर मेट्रो सुविधा सुरू करपाचें आश्वासन मंत्री सर्बानंद सोनोवाल हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान दिलां. I am particularly happy to share that the Goa Water Metro project, which was earlier envisaged in a later phase, has now been brought into phase 1 implementation priority. अगर वाटर मेट्रो सक्सेसफुली ऑपरेट की गई है कोसीन में, उसी हिसाब से गोवा में भी इसको विशेष रूप से बढ़ावा देना चाहिए. तो इसलिए सीएम साहब का रिक्वेस्ट को और गोवा की जनता की रिक्वेस्ट को हमने मानकर ये आस मैंने ऐलान किया है. आपल्या मंत्रालया वरवीं गोंयांत मरीनटायम क्षेत्रांत केंद्र सरकार 2000 कोटीचे प्रकल्प चालीक लायतले अशी माहिती तांणी हे वेळार उलयतना दिली. गोंय सरकार संवसारीक दर्जाची मरीनटायम यंत्रणा उभारतले. हे शिवाय नुस्तेमारी खातीर लागपी मुळावी बांदावळ, नीलक्रांती, शाश्वत उदरगती सयत पर्यटन, सुरक्षीत नॅव्हिगेशन करपाच्या दिकेन सरकार काम करता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ब्लू इकॉनॉमी म्हणटा आसतना इट इज नॉट ओन्ली द फिशींग एक्टिविटी, बार्जींतल्यान ओर ट्रान्सपोर्ट करपाचें प्रोविजन सुद्दां हे गेल्या 60 वर्सां पासून गोंयांत कंटिन्युअसली जाता. वॉटर ट्रान्सपोर्टेशन हे कंटिन्युअसली जाता. 50,000 लोक पॅसेंजर्स हे डेली रिवर क्रॉस करता. इन इन्फ्रास्ट्रक्चर, स्ट्रॉंगर फिशरीज, एफिशियंट वॉटरवेज आमकां रेडी करपाक जाय. सस्टेनेबल टुरिजम, सेफर नॅव्हिगेशन आनी मॉडर्न मरीटायम गव्हर्नन्स हे करपाचो आमचो संकल्प आसा. ताका लागून आमी वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो गजाली ह्यो सातत्यात करीत आसा. गोंय सागरी मळावयल्या नव्या पर्वांत फुडें सरलां अशें तांणी म्हळां. तशेंच मुरगांवां बंदर प्राधिकरणा वरवीं पर्यटन क्रूज टर्मिनल 6 म्हयन्यां भितर तयार जातलें अशेंय मुखेलमंत्र्यांनी मुखार म्हळां. 30 सप्टेंबर मेरेन गोंय मरीनटायम मंडळाची स्थापणूक जातली. ताचे खातीर तयारी करपाची प्रक्रिया पयलींच सुरू जाल्या अशी माहिती हे वेळार उलयतना भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी दिल्या. पणजी शारांत पयलीं आशिल्ल्या त्याच वास्तूच्या सुवातींत 4400 चौखण मिटर सुवातींत जहाजाच्या आकाराची अभियांत्रिकीचो आविश्कार दाखोवपी गोंय बंदर कप्तान कार्यालयाची ही इमारत देशांतली एक उंचेल्या पांवड्या बांदकामाच्या यादींत आस्पावता. हे वास्तू खातीर 48.87 कोटी रुपया खर्च जाला. जाल्यार हे इमारतींत तळमजल्या सयत आनीक 3 माळे आसात. प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा येवजणे खाला एकात्मीक आधुनीक दर्यादेग गांव म्हणून वेंचून काडिल्ल्या काणकोण तालुक्यांतल्या साळेरी खोल ह्या नुस्तेमारी गांवांत 10 कोटी 76 लाख रुपया खर्चून नव्यो साधन सुविधा तयार करतले. नुस्तेमारी खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी आयज ही माहिती दिली. प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा येवजणे खाला ह्या गांवांत बांदपाचे आशिल्ले बहुउद्देशी सभाघर आनी नवी जेटी बांदपाच्या कामाचो आयज मंत्री हळर्णकार हांचे हस्तुकीं शुभारंभ जालो. ह्या वेळार केपेंचे आमदार एल्टन डिकोस्ता, आदले आमदार आनी कला अकादमीचे अध्यक्ष बाबू कवळेकार तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले.
जी कामां हातांत घेतल्यांत ती फुडल्या 2 वर्सांत बांदून पुराय जातलीं. थळाव्या नुस्तेमाऱ्यांक फायदो मेळचो हे खातीर झेल तयार करपाचें मशीन, नुस्तें सुकोवपाचे खातीर सोलर ड्रायर्स, व्हॅक्यूम पॅकिंग मशीन अश्यो सुविधा मेळटल्यो. ते भायर ह्या नुस्तेकारांक जाळी विणपा खातीर एक शेड बांदपाची आसा अशी माहिती मंत्री हळर्णकार हांणी दिली. ही कार्यावळ साळेरी खोल वाठारांतल्या विठ्ठल रखुमाई मंदिरांत जाली. ह्या वेळार जिल्लो पंचायत वांगडी सुमित्रा पागी, सरपंच तेजल पागी, देवस्थानाचे अध्यक्ष सुनील पागी, नुस्तेमारी खात्याचे सचिव प्रसन्न आचार्य, खात्याच्यो संचालक शमिला मोंतेरो हे हाजीर आशिल्लीं. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. म्हाजें घर येवजणे संबंदीत कागाळी आनी प्रश्नांचेर उपाय काडपा खातीर 8806917119 ही समर्पीत हेल्पलायन क्रमांक कार्यान्वीत केल्या अशी माहिती उत्तर जिल्लोधिकारी कार्यालयान दिल्या. उल्लेख केल्ली हेल्पलायन जिल्लोधिकाऱ्यांचे कार्यालय उत्तर गोंय कडल्यान चलतली आनी म्हाजें घर येवजणे खाला भौशीक कागाळींक वेळार प्रतिसाद आनी प्रभावी निवारण सुनिश्चित करपा खातीर कार्यालयीन वेळार कार्यरत उरतली. म्हाजें घर येवजणे खाला प्रश्न आनी कागाळींची सुलभताय, प्रतिसाद आनी प्रभावी निवारण सुदारपाचो हे उपक्रमाचो हेत आसा. म्हाजें घर येवजणे संबंदीत कसलेय मजती खातीर वा कागाळी खातीर भौसाच्या वांगड्यांनी वयल्या क्रमांकाचेर संपर्क करूं येता अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. शिवराज्याभिषेक दिसा निमतान सांखळी रवींद्र भवनांत आयज 26 जून 2026 ते 28 जून मजगतीं 3 दिसांच्या कीर्तन महोत्सवाचें आयोजन केलां. नामनेचे कीर्तनकार ह.ब.प. चारुदत्ता आफळेबुवा हांचें शिवरायांची विजय गाथा ह्या विशयाचेर कीर्तन दर दिसा सांजवेळा 7 ते 10 वरां मजगतीं रवींद्र भवनांत जातलें. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी महोत्सवाचें उक्तावण केलां. ह्या महोत्सवाच्या निमतान रवींद्र भवनाच्या वतीन पुण्याच्या कोर हेरिटेज संस्थेच्या वतीन 16व्या आनी 17व्या शतकांतल्या दुर्मीळ शस्त्रांचें प्रदर्शन भरलां. इतले मजगतीं ह्या 3 दिसांच्या कीर्तन महोत्सवाक सरकारी तशेंच अनुदानीत माध्यमीक शाळांच्या इतिहास शिक्षकांनी उपस्थित रावचें अशें शिक्षण संचालनालयान मागलां. व्हड यश एका दिसान मेळना, ते खातीर सातत्यान अभ्यास आनी कश्ट घेवचे पडटात. खेडेगांवांतले आसात म्हूण आपणें आपलीं सपनां ल्हान दवरचीं न्हय, तीं व्हडूच पळोवचीं. बरो स्वभाव, शिक्षणाचो आदार तशेंच बरे संस्कार विद्यार्थ्यांच्या यशा खातीर भोव मोलाचे आसात अशें मत बँक ऑफ इंडियाचे गिरायक सेवा पालवी खुशाली केमू गावडे हांणी प्रगटायलें. केरी फोंडेच्या सुरश्री केसरबाई केरकर विद्यालयान घडोवन हाडिल्ल्या 10वेच्या गुणी विद्यार्थ्यांच्या भोवमान सुवाळ्यांत श्री गावडे मुखेल सोयरे ह्या नात्यान उलयताले. गोंय शालांत मंडळान अंदू वर्सा घेतिल्ल्या 10वेच्या परिक्षेंत सुरश्री केसरबाई केरकर विद्यालयाचो निकाल सेगीत 11व्या वर्सा 100% लागला. ते फाटभुंयेर सगळ्या विद्यार्थ्यांचो भोवमान तशेंच येता 5वी ते 9वी मेरेनच्या वर्गांत पयलो नंबर मेळोवपी विद्यार्थ्यांचो शिश्यवृत्ती भेटोवन भोवमान जालो. हे वेळार सेंट्रो एदुगादो सोसायटीचे अध्यक्ष श्री संजय शेणवी प्रियोळकार, संस्थेचे सचिव सतीश कारेकार, विद्यालयाचे वेवस्थापक जगन्नाथ केरकार, पालक शिक्षक संघाचे अध्यक्ष सिताराम गावडे तशेंच मुख्याध्यापिका उषा नायक वेदीचेर हाजीर आशिल्ल्यो. कार्यावळीचे सुरवेक मुख्याध्यापिका उषा नायक हांणी येवकाराचें उलोवप केलें. उपरांत शिक्षिका अलिशा आमोणकार हांणी मुखेल सोयऱ्यांची वळख करून दिली. कार्यावळीचें सूत्रसंचालन शिक्षिका कोमल पंकज मराठे हांणी केलें जाल्यार शिक्षिका शर्वरी भावे हांणी सगळ्यांचे उपकार आठयले. आतां हवामान खात्यान गोंयांत 25 ते 30 जून ह्या काळांत मध्यम ते उटंगराच्या पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. ते प्रमाण ह्या 5 दिसां खातीर पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. गोंयांत 1 ते 25 जून ह्या काळांत सरासरी 15.30 इंच पावसाची नोंद जाल्या. आयज हवामान खात्यान नोंद केला ते प्रमाण तापमान पणजेंत चडांत चड 32°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 23.8°C नोंद जालां. मुरगांवांत चडांत चड 29°C जाल्यार उण्यांत उणें 23.4°C तापमान नोंद जालां. नुस्तेमाऱ्यांनी नुस्तें मारपाक खोल दर्यांत वचचें न्हय अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या.
आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. केंद्र सरकार आपल्या मंत्रालया वरवीं गोंयांत मरीनटायम क्षेत्रांत 2000 कोटींचे प्रकल्प चालीक लायतले अशें केंद्रीय बोट येरादारी आनी उदका मार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल हांणी सांगलां. प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा येवजणे खाला काणकोण तालुक्यांतल्या साळेरी खोल नुस्तेमारी गांवांत 10 कोटी 76 लाख रुपया खर्चून नव्यो साधन सुविधा तयार करतले अशी माहिती नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी दिल्या. म्हाजें घर येवजणे संबंदीत कागाळी आनी प्रश्नांचेर उपाय काडपा खातीर 8806917119 ही हेल्पलायन कार्यान्वीत केल्या अशी माहिती उत्तर जिल्लोधिकारी कार्यालयान दिल्या. आनी शिवराज्याभिशेक दिसा निमतान सांखळे रवींद्र भवनात आयज सावन 3 दिसांचो कीर्तन महोत्सव सुरू जाला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.